देव बरे करू सर. त्याचबरोबर दसऱ्याच्या निमित्तानच आम्ही रंगोळी कॉम्पिटिशन दवरले. हांव मागता आमचे उद्योगी आमचे जे संचालक आसा कौशल्य विकास आनी उद्योजक खात्याचे संचालक जे आसा विनायक सरांकडे की तांच्यांनी फुडलीं इनामां भेटोवची. रंगोली कॉम्पिटिशनाचे पयले प्रायज आसा पळोवपाक ट्रेड पळोवपाक. हांव मागता तांच्या ट्रेड इन्स्ट्रक्टरा कडेन तांच्यांनी हें स्विकारचें. दुसरें आसा फूड प्रोडक्शन. हांव मागता तांच्या ट्रेड इन्स्ट्रक्टरा कडेन तांच्यांनी हें स्विकारचें. तिसरे स्वाती आसा सिविंग टेक्नॉलॉजी. आनी हाका आमी कॉन्सोलेशन प्रायज दवरिल्ले ते म्हणजे चवथे स्वातेर आसा फिल्टर. हांव मागता तांच्या ट्रेड इन्स्ट्रक्टरा कडेन तांच्यांनी तांचें इनाम स्विकारचें. चवथे स्वातेर आसा फिल्टर. देव बरें करूं सर. आनी पाककला स्पर्धेचे सुद्धा आयोजन केले. प्रायजेस दवरिल्ली आनी ती भुरगीं हांगा उपस्थित आसा. पयले स्वातेर आसा हांव आमच्या प्राचार्या लागीं मागता की तांच्यांनी ही इनामां भेटोवची. पयले स्वातेर आसा चरित्रा फ्रॉम सिविंग टेक्नॉलॉजी. जर ते हांगा आसा जाल्यार तांणी फुडें येवचें. चरित्रा फ्रॉम सिविंग टेक्नॉलॉजी. आनी दुसरे स्वातेर आसा आर्चर सिविंग टेक्नॉलॉजी. गिन्यान हो वारसो तो हक्कान मेळोवपाचो आसता. तो स्टेटस म्हणून केन्ना धोकिना. आनी तो जेन्ना मनीस अभ्यास आनी कश्ट करता तेन्नाच तो फावडा आमकां मेळटा. दर भुरग्यान आपल्या कश्टाच्या बळारूच फुडें पावता आनी ताची तोखणाय करप हें खूब गरजेचें आसा. हांव मागता आमचे मुखेल सोयरे श्री रविनाथ सगळ्यांकडे मागता की ताळयो वाजोवन तांची तोखणाय करची. कारण ताळयो जर अश्यो आसा की तुमी मारून तांची तोखणाय करूं शकता. दुसरे स्वातेर आसा विशाल नायक. दुसरे स्वातेर आसा विशाल नायक. तिसरे स्वातेर आसा आशी. इन्स्ट्रक्टरांकडे आणि जे भुरगे हांगा उपस्थित आसा तांच्याकडे की तांच्यांनी फुडें एका भुरग्या खातीर येवचें आनी आपली प्रमाणपत्रां स्विकारची. इलेक्ट्रिशियन ट्रेडीचे भुरगे सगळ्या भुरग्यां मागता इलेक्ट्रिशियन ट्रेडीचे जितले भुरगे आसा तांच्यांनी मातशें येवचें आनी तांच्या ट्रेड इन्स्ट्रक्टरांनी मातशें येवचें. सिविंग टेक्नॉलॉजी ट्रेडिंग करण्यात रावचे. सिविंग दुसरे स्वातेर आसा सायली पालयेकर. दुसरे स्वातेर आसा सायली पालयेकर. तिसरे स्वातेर आसा तन्वी शिरोडकर. तशेंच हांव सिविंग टेक्नॉलॉजीच्या सगळ्या भुरग्यांकडे मागता आनी त्याच बरोबर तांच्या इन्स्ट्रक्टरा कडेन मागता की तांच्यांनी मातशें येवन हे फुडली प्रशस्ती पत्रां स्विकार करची. सगळ्या ट्रेनीजांक एक मागणें आसा. हेच्या फुडल्या वर्सा तुमी आसतले आस्था वालवंडर. तशेंच हांव आमचे फूड प्रोडक्शनाचे
वाडेकर. दुसरे सुवातेर आसा दिशा गुळवेकर, तांणी तयार रावचें. आणि तिसरे सुवातेर आसा रिया नायक आरोलेकर. तशेंच हांव गोपाचे ट्रेड इंस्ट्रक्टर, 2 बॅचेचे जे ट्रेड इंस्ट्रक्टर आसा तांकां आनी तांच्या भुरग्यां मागता की तांच्यांनी मातशें येवचें आनी आमचे कडचे त्रास करपाक ट्रेडीच्या भुरग्यां मागता तांच्यांनी बेगीन मातशें येवचें आनी तांच्या ट्रेड इंस्ट्रक्टरांनी सुद्दां मातशें येवचें.